हरे कृष्णा. सगळ्यांचो आयच्या गौर कथान परत स्वागत करता. आणि आयज विसावा दीस आसा. तर आयज सनातन गोस्वामी आनी चैतन्य महाप्रभू बद्दल जो संवाद आशिल्लो तो आमी मातसो फुडें व्हरया. आनी खास करून वाराणसी जे मायावादी संन्यासी आसले तेंचो चैतन्य महाप्रभू कसो उद्धार करता तेचेर हांव थोडें उलयतलो. तर चैतन्य महाप्रभूचो आनी सनातन गोस्वामी जो संवाद आसा ते तेंचे एक दिसान जावंक ना. तुम्ही वाचून पयशी 3-4 अध्याय आसा. त्याचे कारण म्हणजे कितें, ते 2 म्हयने सुमार तेंच्यांनी तांकां उपदेश केल्लेले. तर 2 म्हयन्यांनी जितले शिकयल्ले आमी चिंतूं शकना. तर स्वता भगवान कृष्णा कोणाक 2 म्हयने साक्षात समोर बसून शिकयत जाल्यार कितले शिकूं शकता. आनी ते खातीर दुसरो आमकां समजूंक जाय की कोणाक शिकयता तेची पात्रता. सनातन गोस्वामी कोण सादे व्यक्ती न्हू, तेंची कितली घेवपाची क्षमता आशिल्ली तितली तांकां देवान तितली चडांत चड शिकयले, जे करून ते फुडें वचून आमकां सगळ्यांक शिकूं शकता म्हणून. तर हे सुमार 2 म्हयने तेंचे शिक्षण जाल्ले. म्हणजे ते चैतन्य महाप्रभूक उपदेश केले. म्हटल्यार थंयसर जशें सांगलेले याद आसतलें तुमकां, वाराणसी सुरवाती चैतन्य महाप्रभू जेन्ना बांगलादेश गेल्लो तर एका भक्ताक धाडलेलो थंय. तेचें नांव आसलें तपन मिश्रा म्हणून. तेच्या शिवार एक थंयसरले महाराष्ट्राचे एक भक्त आशिल्ले. तर आनी चैतन्य महाप्रभू वांगडा आनी एक संन्यासी येयल्लेले. टोटल मेळून ते 4 जाण, सनातन गोस्वामी, प्रबोधानंद, सरस्वती. तर हे 4 जाण आशिल्ले थंयसर. तर चैतन्य महाप्रभू सद्या सांजे किर्तन करतालो. आनी वाराणसी आदि शंकराचार्य जे गुरू आसा तेंचे खास करून जी मायावादी जे तत्व आसा तेचे पालन करपीची संख्या खूबच आशिल्ले. म्हणजे सगळे संन्यासी चडशे आसले ते मायावादी संन्यासी आसले. मायावाद म्हणजे की आमी आनी देव हितून व्हडलो अंतर ना अशें समज, जाल्यार आमी देव अशें समजपाचें एक मायावादाचो तत्व आसा. तो आदि शंकराचार्यान प्रचार केला. म्हणजे तेचें तरी एक कारण आसा की जे लोक नास्तीक आसा, देवाक मानीत ना, तांकां तरी देवाची नाल्यार खास करून वेदा जे आसा, आमचे शास्त्र आहा, तेची शरण घेवपा खातीर थोडी संदी दिल्ली. नाल्यार लोक पयलीं असो काळ येयल्लो की जेन्ना कृष्ण भगवद्धाम गेले ते 5000 वर्सां पयलीं, तेच्या उपरांत मदीं मदीं असो काळ येयलो की खास करून जेन्ना बुद्धिजम येयले, तर बुद्धिजम जेन्ना भारतान प्रवेश केलो की सगळे लोक वेदा जे आहा तेचो तिरस्कार करपाक लागले. कित्याक गौतम बुद्धा जे आसा ते भगवंत विष्णूचे अवतार आसा. म्हटल्यार तेचो येवपाचो एक कारणूय आसा. तेणी वेदा जे आसा, शास्त्र आहा ते मानिना. म्हटल्यार ताका कारण आसा. कारण कितें आशिल्लो की शास्त्रान बरयल्लें आहा की यज्ञ करपाक जाय आनी आहुती दिवं शकता आनी बली दिवं शकता म्हणून. तर लोक जे आनी खास करून ब्राह्मण ही वाक्य शास्त्राचे घेवन जानवरांक मारपाक लागले आनी तांकां खावपाक लागले. तर ते शास्त्राचे पालन सारकें करिनासले. ते खातीर बुद्ध अवतार जो येयलो तेचो प्रामुख्य कारण कितें आशिल्लें, तेणी येना फुडें जे वेदास आसा, जे आमचे शास्त्र आहा ते भायर काडून उडयले. म्हणजे ते मानिना. तुमी पळयची बुद्धिजम वेदास मानिना ते. आनी हे सारकें आसा. म्हणजे बुद्ध आसा तो सरी एक छिन्न अवतार आसा. तो फोटोंक येयल्लो आसा. कित्याक लोक तेच्या फाटल्यान जे वयतले म्हटल्यार तो स्वता विष्णू आसल्या कारणान ते सरी भगवान विष्णू कडेन पावतले. म्हटल्यार तांकां दुसऱ्या मार्गांसून व्हरतालो. जरी कोण बुद्धिजम पालन करता ते सरी भगवंताची कडेन पावतले, म्हटल्यार दुसऱ्या मार्गांसून. म्हटल्यार तरी हेचो दुसरो परिणाम कितें जाल्लो की लोक नास्तीक जावपाक लागले. वेदास काडले तर वेदास कांयच नाशिल्लो. तर बुद्ध येयल्यान तो प्रसंग आसा. बुद्धा येवन थोडी जी वर्सां आसा त्या प्रसंगात लोक चडशे नास्तीक आसले, देवाक मानीत नासले. कित्याक शास्त्र ना, कोणाचो आधार ना. तर अशें त्या खातीर भगवंताचे इच्छेन स्वता श्री शिवजी महादेव ते अवतार घेता. आनी ते पार्वती देवीक अवतार घेवच्या पयलीं सांगता, हे पद्मपुराणांत ताचो उल्लेख केल्लो आसा की आपूण अवतार घेतलो आनी लोकांक आपूण दुसरे दिशेन व्हरतलो म्हणून, आपूण ताका दुसरो मार्ग दाखयतलो म्हणून. सारको मार्ग दाखोवचो ना. म्हळ्यार ते करपाचो कारण कित्याक, जे लोक जे आतां सारके शास्त्र मानिना ते शास्त्र आपूण परत हाडटलो. तर आदि शंकराचार्याचो व्हडलो योगदान आसा की वेदास जे आसा, शास्त्राचेर जो विश्वास आसा तो परत हाडपा खातीर तेणी साक्षात रुपान खोट मारून सगळे बुद्धिजम आशिल्ले, बुद्धास आशिल्ले, तेचे फॉलोवर्सांक भायर काडून उडयला. तर तेंच्यांनी व्हडलो योगदान केलां. तेणी आपली मठां सगळ्या प्रमुख हेचेर जाग्यांचेर स्थापीत केली आनी प्रचार केला. आख्ख्या भारत भुमीन तेणी प्रचार केलो. म्हटल्यार तेचो प्रचार आसा तो, तेची तत्व आसा ते मायावाद आसा. म्हटल्यार तेचे एक बरो परिणाम कितें जालें, लोक शास्त्राचेर तरी विश्वास ठेवपाक लागले. आनी ते इतले विद्वान आशिल्ले की व्हडले व्हडले पंडितांक ते हरयताले.
म्हणटा आमकां पळोवंक जाय हांगासर तेंचो मायावादी संन्यासी त्या वेळाचो तेंचो प्रामुख्य तो थंयसर आसलो. वाराणसी तेंची सारकी हेडक्वॉर्टर आशिल्ली सारकी आनी तेतून सगळे संन्यासींचो व्हडलो प्रामुख्य संन्यासी थंय रावताले. तर चैतन्य महाप्रभू आतां तेचो उद्धार करतलो की तो मायावादी आसून ताका कसो भक्त करता. तर ती बारीकशी कथा आसा. म्हटल्यार ती कथा सुरू करच्या पयलीं आमकां सदांच लक्षांत घेवंक जाय की जेन्ना कोणाचेर कृपा प्राप्त जाता, जर कोणाचें मन परिवर्तन जाता, तेच्या फाटल्यान सदांच एक भक्ताचो हात आसता. तर जाल्लें कितें, जशें सांगलें तपन मिश्रान खास करून तो महाराष्ट्राचो ब्राह्मण आशिल्लो, तो भक्त आशिल्लो, तेची इच्छा आसली, तेंची दोगांयची इच्छा आसली की हे वाराणसीचे इतले संन्यासी लोक आसा तेंची भक्ती वाडची म्हणून, ते भक्त जावचे म्हणून. तुमी खंयसरूय पळया, कोणाची तरी एका भक्ताची इच्छा आसता म्हणून थंय प्रचार सुरू जाता. आतां आमी सरी हांगा थिवीम प्रचार सुरू करता, कोणाची तरी अशी इच्छा आसली. तर सुरवातीक सरी आमच्या गोंयान फोंड्या प्रचार जाला, तर कोणाची तरी इच्छा आसली, तर इच्छा आनी तो भक्त इच्छा करता, तर कृष्णाची तेची भक्ताची इच्छा पुरी करता. तर तसो महाराष्ट्राचो ब्राह्मण आशिल्लो, तेची इच्छा आसली की वाराणसी इतले सगळे भोग तर करिनासले, खूब ते कठोर तपस्या, म्हटल्यार रॉंग तत्वान तेंची लीन जाल्लेले आसा, तेंची जे तत्वां सारके ना. तर चैतन्य महाप्रभू तेंच्यांनी विनंती केली की हेंचो तुमी उद्धार करा म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू तेंचो उद्धार कसो करपाक जाय सारको खबर आशिल्लो. तांकां मायावादी जे आसता तेंचे आकर्शण आसता ना, तेंचे ब्रह्मज्योतीक ते खूब ध्येय दिता. तशेंच आमी डिस्कस केल्ले की देवाचे 3 स्वरूप आसा, सगळे ब्रह्मेती, परमात्मा ती, भगवान इति. तर जे ब्रह्म आहा, ब्रह्मन आसा, देव जी शक्ती आपले उजवाडा स्वरुपान सगळे पसरलेलो आसा, ते ब्रह्मनाचेर ते चड हे करता, केंद्र करता. तर चैतन्य महाप्रभू हो ब्राह्मण जो आसता, महाराष्ट्रीयन ब्राह्मण, आपल्या घरा प्रसादाक सदां आफयतालो. आनी तेणी सांगपाक लागलो की चैतन्य महाप्रभूचो सांगपाक लागलो, तुमच्या गांवान म्हणटा हांगा ही जाल्या अफवा आहा म्हणून, तुमी म्हणटा अशें नाचता आनी तुमकां ते निंदा करता म्हणून, की बाकीचे संन्यासी जे आसले ते चिंतताले की चैतन्य महाप्रभू नाचता पडटा, हो कसलो संन्यासी काय म्हणून, संन्यासी अशें कीर्तन करता, अशें नाचता काय म्हणून, उडक्यो मारता, हात वयर करून म्हणून नाचता, हे सारको संन्यासी न्हू म्हणून ते तेची निंदा करताले. तर चैतन्य महाप्रभूक ते सांगपाक लागले, मातशें तुमी तेंचे कडेन मातशें पयस रावा की तुमचे वायट उलयतात ते, म्हटल्यार आमची इच्छा आसा की तुमी तेंचो उद्धारूय करपाचो म्हणून. तर एक दीस तेंची जी व्हडली सभा आसता, थंय चैतन्य महाप्रभू तेंचे नियोता दिता, म्हणजे आफयता चैतन्य महाप्रभू. आनी चैतन्य महाप्रभू वयता त्या जाग्यार, थंय खूब संन्यासी बसलेले आसता. आनी तेंचो सरस्वती जो आसता, तो मेन संन्यासी आसता, तो सगळो थंय बसलेलो आसता. प्रकाशानंद सरस्वती म्हणून नांव आसता हेचें. तर प्रकाशानंद सरस्वती सारको बसलेलो आसता. आनी चैतन्य महाप्रभू जेन्ना येता, ते चैतन्य महाप्रभू येता आनी जे आमची जर अजून मेरेन सगळ्या थोड्या गांवांत सगळी ती पद्दत आसतली, खंयच्या जाग्यार घरा भितर ना देवळा भितर वयतलो पांय धुवपाक जाय. आनी तेचें कारणूय आसा, आमी भायले इतले दुशीत वातावरण घेवन येयल्लेलें आसता, घरान वयच्या पयलीं पांय धुवन वचपाक जायना, देवळान सगळी वयताना आमी पांय धुवन वयता. तेचें कारण आसता, कित्याक आमी भायली इतली शक्तींचो पांय तेचो संपर्क केल्लो आसता. आमी जर पांय धुयना जाल्यार ती वायट शक्ती बीन आसा ती भितर वयतली, घरा भितर वयतली. दुसरी म्हणजे धूळ आसता, साफ सुथरी पांय जाता, ते आसा कारण. म्हटल्यार सटल आहा की नेगेटिविटी सगळी भितर वयता, ते खातीर आमी ते पांय धुवन वयता. तर जर कोण पालन करिना जाल्यार प्रयत्न करपाक जाय पांय धुवन घरा वचपाचें. आनी सहज पयलीं तरी म्हाका कांय फरक कळनासलो. आतां भक्ती मार्गान येयल्यान आनी आमकां सूक्ष्म आसा सोमतेच कळटा, पांय धुवंक ना जाल्यार मनान कितें ऑटोमॅटीक कळटा की पांय धुवंक ना म्हणून. कित्याक ती उर्जा आसता, शक्ती आसता, ती आमी महसूस करूं शकता की कितें तरी गडबड आसा. पांय धुतकूच आनी पांय धुयनासतना तेचो फरक आमी समजूं शकता. तर जेन्ना चैतन्य महाप्रभू येयलो, ते लोक जे संन्यासी पांय धुताले थंय येवन कुशीक ओग्गी बसलो, काय उलोवंक बीन ना. आनी तो आपलें प्रवचन दितालो, प्रकाशानंद सरस्वती आपली तत्वा बद्दल उलयतालो. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू खबर आसलें, हांकां म्हटलें फिलॉसॉफी सांगलें की हेंच्या तकलेन चड कांय वयची ना. तर चैतन्य महाप्रभू आशिल्लो तो आपलो ब्रह्म तेज भायर काडपाक लागलो. म्हणजे चैतन्य महाप्रभू शरिरांसून ब्रह्म तेज भायर येवपाक लागलो. आनी तेज असो न्हू की अशें न्हू की तेणी पावडर मारलो आनी बरो चकचकतालो, अशें ना. आमी चिंतूं शकता, जर कृष्ण आपलो तेज दाखोवंक सोदता कशें आसतलो, सारको इतलो उजवाड जालो की हजारांनी सूर्य आसा तसो उजवाड थंय जालो. आनी सगळे जे संन्यासी आहा ते पळयत उरले की कोण येयला काय म्हणून इतलो तेजस्वी. आनी तांकां कळोन येयलें की हो जो फुडल्यान आसा तो साक्षात ब्रह्मन म्हणून, तो साक्षात देव. कितें असो तेज फक्त भगवंतूच हे करूं शकता, आनी कोणाची इतली क्षमता ना की असो तेज दाखोवपा खातीर. तर तांकां तशे तरेन म्हणजे काय उलयनासतना तांकां तेणी चैतन्य महाप्रभू प्रचार केलो. तरी तेंच्या बद्दल संवाद सगळे जाता. ते कशे चैतन्य महाप्रभू इतले विद्वान आसता की
तांकां सगळे जे तर्क आशिल्ले ते आदी शंकराचार्याचे ते मोडून उडयता. ते सांगता की तेंच्यांनी प्रामुख्य कारण असले येवपाचे की लोकांक एटलिस्ट तुमी भक्ती तर करचे ना म्हटल्यार तुमी वेदासाचेर तेचेर तर तुमी विश्वास आसतलो म्हणून ते पालन करतलो म्हणून. कित्याक ही सुरवात जातली. जर आमकां शास्त्राचेर विश्वास आसा जाल्यार आमची भक्ती फुडें वचूं शकता. जाल्यार कोणाक शास्त्राचेर विश्वास ना जाल्यार तो फुडें वचूं शकना. समजा कोण डॉक्टराचें शिकता, कोण MBBS करता आनी ते पुस्तकान कितें बरयलां तेचेर ताका विश्वासूच ना, तर तो म्हणटलो अशें कापपाक जाय, फुडें अशें ही एनेस्थेसिया दिवपाक जाय, तेन्ना करूंक जाय. नाल्यार तो जेन्ना ऑपरेशन करतलो जाल्यार कितें उपचार दितलो चुकीचें करतलो. त्या खातीर सुरवातीक ते आमी कितें शास्त्राचेर विश्वास दवरपाक खूब गरजेचो. चैतन्य महाप्रभून तेचेर चर्चा सरी जाता आनी सांगता की प्रत्येक तेंचो एक एक अंग घेता. आदी शंकराचार्यान जे जे प्रचार केला ते सगळे तोडून उडयता. आनी आमकां कळपाक जाय आदी शंकराचार्यान जरी तो चड वर्सां रावना, 48 वर्सां फक्त, 48 तेचे म्हणजे खूब कमी वर्सां, ऑलमोस्ट 48 म्हणजे कमी वर्सां आसा. एक्चुअल तुमकां हांव मागीर म्हणूं शकता. म्हणजे खूब कमी वर्सान तेणी आख्ख्या भारतान तेणी आपलें साम्राज्य म्हणजे आपली सगळी जी बुद्धी आसा तांकां भायर काडून आपली शास्त्राची ही स्थित केली. तर तेंचे एंडाक तुमी पळयशी जरी तेणी सगळे प्रचार करता केन्ना उलोवंक ना. निमाणे जेन्ना ते हे शरीर सोडपाचें आसलें तेणी ह्या भक्ती मार्गा बद्दल ते उलयता. ते सांगता की भज गोविंद मूढमती म्हणटा. मूढमती तुमी एक पिशे जाल्यात काय म्हणटा की गोविंदाचे जी नाम स्मरण आसा, गोविंदाची जी ह्या शरण तुमी सोडून आनी बाकी कितेंचें करता म्हणून. तेणें डायरेक्ट म्हणूंक ना, म्हणल्यार तेंचे प्रार्थनान आसा तशें की तुमी गोविंद आसा कृष्णाचें भजन करा म्हणटा तो, कृष्णाचें नाम स्मरण करा. आनी आमचे भगवद्गीता सर पयशी भगवद्गीताचे जी तात्पर्य दिल्लेलें आसा ते श्रीपाद आदी शंकराचार्यान दिल्लेलें आसा. आनी सुंदर 7 श्लोक आसा. म्हटल्यार तितूंतले आमकां 1-2 श्लोक सांगता. एक श्लोकान ते सांगता की कसो कृष्ण आनी अर्जुनाची ती एक तुलना दिता. तर म्हणटा सर्व उपनिषद गावो दोगदा गोपाल नंदन. सर्व उपनिषद गावो म्हणटा सगळे उपनिषद एक गाय भाशेन आमी तुलना केली. उपनिषद एक गाय खंय तर दोगदा गोपाल नंदन. दोगदा म्हणजे जो दूध काडटा तो कोण आसा म्हणटा गोपाल नंदन म्हणजे कृष्णा. तर गाय आसा ते सगळे उपनिषद म्हणटा. दूध काडपी आसा तो कृष्णा म्हणटा दोगदा गोपाल नंदन. वत्स पार्थ धनुर भक्ता म्हणजे वत्स जे पाडकुले आसा कोण आसा तो पार्थ म्हणजे अर्जुन. तो अर्जुन आसा ते पाडकुले आसा. आनी इतलें सांगिना की फक्त अर्जुन ते गायचे दूध आसा ते पियातलो. हे गीतम अमृतम जे आसा, गीताचे अमृत आसा ते सगळे पिवू शकता म्हणटा. अर्जुनाचे फुडले सरी आतां आमी सरी जेन्ना भगवद्गीता आयकता ते अजून सरी आमचे कडेन ते पिवपाक तयार आसा. म्हणजे सगळे उपनिषद गाय कृष्णाने जे दूध काडटा म्हणजे गायवालो आसा, पाडकुले अर्जुन आसा. म्हटल्यार जे दूध आसा गीता ते अमृत सगळ्यांक आमकां उपलब्ध आसा. आमी कोण जेन्ना भगवद्गीताचे शरण घेता, श्लोक वाचता तेन्ना आमी भगवद्गीताचे रसपान करूं शकता. हो एक श्लोक सांगता. आनी फुडलो श्लोक आनी सुंदर सांगता. जर आमी चिंतीत की ह्या संवसारार आमी एक देव म्हणटा, एकूच देव आमी मानपाक जाय. कोण मानूंक जाय म्हणटा एक देव यस्य देवकी पुत्र म्हणटा. देवकी पुत्र, देवकीचो जो चेडो तेका आमी एक देव म्हणून मानूंक जाय म्हणजे कृष्णा. जर आमकां एकूच देव स्विकार करपाक जाय कोण कृष्णा. फुडें म्हणटा जर आमकां एकूच शास्त्र स्विकार करपाक जाय ते म्हणजे गीतामृतम म्हणजे देवकीच्या पुत्रांसून तोंडांसून येयलेली भगवद्गीता. तर एक देव कृष्णा, एक शास्त्र भगवद्गीता. त्या खातीर भगवद्गीता इतलो आमी प्राधान्य कित्याक दिता. गीता खूब तरेचे आसा. आमी भागवतमा मातशी थंय उद्धव गीता आसा. खूब कृष्णान गीता ती खूब जाणा. सूर्यदेवाक सगळ्या पयलीं सांगल्या विवस्वान. म्हटल्यार ही भगवद्गीता जी अर्जुनाक सांगलेली आसा ती खास कित्याक आसा की कृष्णान जितलें आमकां ज्ञान जाय न्हू ते भगवद्गीतान सारकें त्या प्रमाणान दिल्लेलें आसा की जितलें आमकां पुरो म्हणटलें युक्त प्रमाणान दिल्लेलें आसा. आनी तें आमकां समजपाक खूब सोंपें जाता. त्या खातीर नाल्यार भगवद्गीता खूब आसा. गीता पयशे कितलेच तरेचे गीता आहा. बाजारांत अशी लोक कितलेच तरेची गीता आसा म्हणटा. ते चुकीचें न्हू, सारकें आहा तेंचें. म्हटल्यार ही भगवद्गीता जी अर्जुनाक सांगल्या ती आमकां सगळ्यांक पालन करपाक जाय. तेची मान्यता सगळे व्हडले आचार्या तेणी दिल्लेली आसा. श्रीपाद आदी शंकराचार्य तेणी सांगलेलें आसा. श्रीपाद माधवाचार्य, श्रीपाद रामानुजाचार्य, स्वता श्री चैतन्य महाप्रभू तेणी सांगलेलें आसा. तर सगळे आचार्यान तेची मान्यता दिल्ली आहा की ही भगवद्गीताचें आमी पालन करपाक जाय. आनी ती इतली 5000 वर्सां जाल्या की अशें सांगना की ते श्लोक बदललेले आसा. ते 700 श्लोक आहा ते 700 श्लोक आसा. आनी ते जेन्ना जितले आमी चड वाचता
तर आमचें शुद्धीकरण जाता आनी आमची जी तत्वा बद्दल देवाचे बद्दल ज्ञान आसा तें वाडटा. तर भगवद्गीतान एक जस्ट श्लोक सांगता, कृष्णा हो श्लोक सांगता. कृष्णा सांगता की जन्म कर्म चे मे दिव्यम एवमेव यति तत्वतः त्याक्त्वा देहर पुनर्जन्म नेति माम इति स अर्जुन. तर म्हणटा जो म्हाजे जन्म आनी कर्म समजता म्हणटा तेका ह्या संवसारांत परत जन्म घेवपाची गरज ना म्हणटा. तर कृष्णाचो जन्म कसो जाला, कृष्णाचे कर्म कशे, कृष्ण कसो काम करता कोणाक कळ्ळें न्हू, तेका ह्या जन्म मृत्यूच्या सागरांसून ज्या सायकल आसा तितून भायर वचूंक शकता. हे चक्रांसून भायर वचपाक, जन्म मृत्यूच्या चक्रांसून भायर वचपाक जाय जाल्यार जन्म कर्म मे दिव्यम. कृष्णाचो जन्म दिव्य आसा म्हणटा. कृष्णा आमच्या भाशेन ल्हान, आमची जशी भुरगीं जाता तसो कृष्णा जन्म जावना. कृष्णा जन्माक जाता वेळी त्याच्या बापाच्या वसुदेवाच्या तकलेन म्हणजे मनान तिचो हे जाता, म्हणजे जन्म जाता. मनानसून वसुदेवाच्या देवकीच्या मनान वयता, म्हणजे काळजान वयता तिच्या, आनी काळजानसून मागीर तो गर्भान वयता. साधारण क्रिया करून जशे भुरगीं जाता तशें कृष्णाचो जन्म जावना. आनी जन्माक जाताना कृष्णा साधारण भुरग्या भाशेन नासलो. ताका सगळे केस आसले, ताका सगळे आभूषण आसले, कपडे आसले. खंयची भुरगीं अशी जन्माक येता जाका कपडे आसा, खंयची भुरगीं आभूषण घालून येता, ताका कितें म्हणटा हात बंद आशिल्ले, कमर बंद आशिल्ले, सगळीं आभूषणां घालून येयलेले. आनी इतलेंच न्हू, ताका 4 हात आसलेले. कृष्णा जेन्ना हितून कारागृहांत जन्माक येता जेलीन, तेन्ना ताका 4 हात आसले. आनी देवकी माता ताका याचना करता की अशें जर कंस पळयत जाल्यार ताका कळटलें तुमी विष्णू म्हणून, तुमी साद्या बालकाच्या रुपान येता. तेन्ना ते 2 हात गायब जाता आनी फक्त 2 हात उरता. तुमी भागवत वाचशी जाल्यार कळटा की कृष्णान जन्माक येयल्लो तेन्ना, म्हणजे प्रकट जाल्लो तेन्ना ताका 4 हात आसलेले. तर कृष्णाचे जन्म दिव्य आसत जर कोणाक कळ्ळें तें आमच्या भाशेन ना जाल्यार तो ह्या जन्म मृत्यू चक्राच्या भवसागरांसून भायर वचूंक शकता. तर त्या खातीर भक्ती मार्ग करपाक खूब सोंपो आसा. कृष्णा कोणाक शांती जाय तेचेर एक सादो उपाय सर दिता. भक्ती मार्गाचे एक सादे उपाय आसता. जर कोणाक खबर आसा की कृष्णा भोगता, कृष्णा सगळे हांगासर जी भोग करपाची वस्तू आहा, कितें खावपाची वस्तू आहा, कितें कृष्णा भोगता म्हणून कळटा. आनी दुसरो म्हणजे कृष्णा नियंत्रण, म्हणजे कृष्णा इज अ एन्जॉयर आनी कृष्णा इज अ कंट्रोलर. कृष्णा ह्या सगळ्या वस्तूंचं नियंत्रण करता आपूण, म्हणजे कृष्णा त्याचं करता असं अशें कोणाक कळ्ळें न्हू, तो शांत आसूं शकता, ताका शांती प्राप्त जाता. जर कोणाक अशांती आसा, हो कृष्णा भगवद्गीतान सादो उपाय दिता. अशांती तुका आसा, फक्त विश्वास ते की कृष्णा सगळ्या संवसाराचो भोगता कोण, कृष्णा सगळ्या संवसाराचो नियंत्रण करता कोण, कृष्णा. इतलेच विश्वास ते तुका शांती प्राप्त जातली. नाल्यार आमकां अशांत कित्याक जाता, आमी अशांत जाता की आमकां दिसता आमी भोगता म्हणून. अशांत जाता की आमकां दिसता की आपूण नियंत्रण करता, आपणाक जाय तशें जायना तेन्ना आमी अशांत जाता, तेन्ना आमची शांती भंग जाता. आपणाक कितें भोग वस्तू जाय आसता ती आपणाक प्राप्त जायना तेन्ना आमी अशांत जाता. तर आपली ह्या मनशान असो वागपाक जाय ती आमची इच्छा आसता. आपले बायलेन म्हाज्या भाशेन वागपाक जाय, आपल्या घोवान म्हाज्या भाशेन वागपाक जाय, भुरग्यांनी आपल्या म्हाज्या भाशेन वागपाक जाय. तेन्ना आमची अशी अपेक्षा आसता आनी ती पूर्ण जायना तेन्ना आमकां अशांती प्राप्त जाता. म्हटल्यार जर आमकां खबर आसा की कृष्णा सगळ्यांचो नियंत्रण करता, एक बारीक कितें वस्तू जावंक शकना कृष्णाची इच्छा ना जाल्यार. हालीं हांव वाची आसलो की भक्तांच्या जिवनांत सगळ्यांना दुख्ख येता, कृष्णाची इच्छा ना दुख्ख कशें येवं शकता, येवंक शकना आमच्या आयुश्यांत. तर कृष्णाची इच्छा आसा आमचें शुद्धीकरण करपा खातीर, नाल्यार आमकां कितें साक्षात्कार दिवपा खातीर, नाल्यार आमची प्रगती करपा खातीर ते कितें तरी आमच्या आयुश्यांत येता. तो विश्वास कोणाक आसा तो केन्नाच अशांत आसूं शकना, तो आरामात रावंक शकता. काल सांजचो हांव सुंदर एक प्रवचन आयका. तर जनक महाराज आमी आयकला, सीतादेवीचे जे वडील आसा जनक महाराज म्हणटा ते. तर जनक महाराज इतले दयालू आशिल्ले, ते एकदां फिरोंक वच आसले, म्हणजे अशें भोंवपाक वच आसले. आनी ते आपलें नांव आयकता, कोण तरी ताका व्हडले व्हडले उलो मारलेलो. तर सकयल्यान ताका आवाज येता, म्हणजे ते वयर यमलोका कडेन ते अशें फिरत आसले. तर यमलोकांसून ताका आवाज येता, जनक महाराज, जनक महाराज करून असं 2-3दा कोण तरी व्हडले व्हडले उलो मारता. आनी एकटो न्हू, खूब हजारांनी लोक उलो मारता. तर जनक महाराज म्हणटा कोण म्हाका उलो मारता ते पळोवंक वयता. तर थंयसर यमलोकान वयता थंयसर कितले हजारांनी हे आसता जे यमदूतांक त्रास करपी, म्हणजे जे पापी जे आसता तांकां त्रास करताले आनी यमदूत तांकां शिक्षा दिताले. तर कोणाक सोरो पिवपाची इच्छा आसली, कोण खूब सोरो पियेतालो, ताका गरम गरम लावा आसता न्हू, म्हणजे मेल्टेड आयर्न म्हणटा, जे लोखंड आसता ते मेल्ट करून तेजे तोंडान घालताले, इतले ताका शिक्षा दिताले. कोण परस्त्री संग केल्लो ताका काट्याच्या झाडांसून वयरसून घट धरपाक लायता, म्हणजे स्त्रीक घट धरतालो, आतां हे काट्याच्या झाडाक धर म्हणून. कोणी आनीक कितें कोणी कितें मांसाहार केला ताका दुसरे म्हणजे अशी
28 तरेची नरकां आसा, जितून ताका 28 तरेची वेगवेगळी शिक्षा आसता. कोणाक तेलान फ्राय करता, कोणाक चापकांनी मारता. म्हणजे अशी जनक महाराज जेन्ना पळयता ते सगल्यांक इतले त्रास जाता ते म्हणटा आपणाक म्हणटा वाचे म्हणटा हांगासरलो भायर काड म्हणटा आनी ते खास सांगता तुमी हांगासून वचा आसले म्हणटा आनी आमी तुमकां वळखले तुमी जनक महाराज म्हणटा जालें कितें तुमच्या शरिराक लागून जो वारो येयलो म्हणटा आनी तो वारो जेन्ना आमकां लागलो तेन्ना आमकां खूब बरें दिसलें म्हणटा. जनक महाराजाच्या शरिराक लागून जो वारो येयल्लो तो जे पापी लोक आसले तांकां लागलो वारो तो ते जनक महाराज एक भक्त असल्या कारणान भक्ताचो वारो स्पर्श करून जेन्ना दुसऱ्या पापी लोकांक स्पर्श जालो तर कितें जालें तांकां बरें दिसपाक लागलें. आनी यमराजाक जनक महाराज म्हणपाक लागलो आपूण एक काम करता हांगर बसोन रावता म्हाज्या शरिराचो वारो हांकां लागोनी म्हणून हांचो उद्धार जावनी. तर यमराज म्हणटा ताका दुसरे हे उपाय आसा म्हणटा आनी जनक महाराजाक ताका खबर आसलें तो म्हणटा आपले राम नांवाचें जे फळ आसा म्हणटा राम नाम म्हणपाचें ते हांकां दिता म्हणटा तांकां सोड म्हणटा. आनी एक राम नामाचें जेन्ना फळ हांगा दिता म्हणजे सगळ्या पापी लोकांक दिता तेन्ना तेंचो सगळ्यांचो उद्धार जाता. आनी यमदूत भिवंक लागता की सगळे गेले आमचें काम कितें आमी कितें करतले काय म्हणून. आनी यमराज सांगता भिवं नाका आनीक थंय संवसारांत खूब पापी आहा ते येवपाचे आहा बेगीन म्हणटा तांकां हाडपाक जाय म्हणटा तांकां मागीर आमी शिक्षा दिवया. तर सांगपाचो उद्देश की हांगासर हरिनामाची महिमा आसा कशें एक नांव रामाचे सरी आमी कोणाक अर्पण करीत आनी आमी तर सद्दां कितले सुमार 27,000 फावटी देवाचें नांव घेता. कोण 16 वेळा करता तुमी कावंट करून वचत 27,000 वयर फावटी जाता. तशें तेचो एक उद्देशूय आसा ते कोणाक खबर आसचें ना ते हे 16 वेळा करपाचे फाटल्यान नियम कित्याक आसा आमी जे श्वास घेता दिसाक 22 ते 23,000 आनी कोण फास्ट धांवपी बीन आसा ताका 25,000 ते 27,000 मेरेन पावता. तर आमी देवाचें नांव श्वास घेता तेच्याकून चड करता. म्हणजे आमी जर 22,000 फावटी श्वास घेता दिसाक तर देवाची नांव आमी श्वास घेता तेच्याकून चड 27,000 फावटी नांव करता. एका महामंत्रान 16 देवाची नांव आसा हरे कृष्ण राम तुमी 16 आसा 16 मल्टिप्लाय बाय 108 108 मल्टिप्लाय बाय 16 तर 16 108 इंटू 16 करीत जाल्यार जो संख्या येता तितली नांवां जाता देवाची. तर आमी चिंतूं शकता. तर अशें ते सांगपाचो उद्देश आसता की तो महाराष्ट्रान ब्राह्मण जो आशिल्लो आनी तपन मिश्रा हे दोन भक्तांची खास करून इच्छा आसली की वाराणसीचे जे लोक आसा मायावादी संन्यासी आहा तेंचो उद्धार जावची. आनी जेन्ना कृष्णा जाल्यार स्वता चैतन्य महाप्रभू सरी आहा जेन्ना देव पळयता की भक्तांची इच्छा आसा कोणाक भक्त करपाचो ते भक्त जातलेत. त्या खातीर आमी प्रचार जर करपाक जाय सोंपो उपाय आसा. आमी लेक्चर दिवंक जाय हेका प्रचार म्हणिना फक्त मनान जर इच्छा थेयली की हेका आमी भक्त करतले म्हणून तो प्रचार जाता. कित्याक जेन्ना आमी शुद्ध भक्त जावपाचो प्रयत्न करता जाल्यार शुद्ध भक्त कोण आसा ते जर कोणा खातीर प्रार्थना करता जाल्यार कृष्णा सिरियसली घेता. कृष्णा कितें म्हणटा ह्या भक्तान प्रार्थना केल्या ताका आपूण कितलो पापी आसूं ताका आपूण भक्त करतलो. आनी हेचे चैतन्य चरितामृतान ताचो सुंदर उल्लेख येता. तारामध्ये म्हणजे जगाय मदाय जे आशिल्ले ते साक्षी आसा म्हणटा. ते सुंदर एक श्लोक आसा तार साक्षी जगाय मदाय. तर जगाय मदाय इतले पापी असले म्हटल्यार नित्यानंद प्रभून चिंतले की हे दोगांक भक्त करपाक जाय आनी ते चैतन्य महाप्रभूची कृपाचे पात्र जाता आनी ते भक्त जाता. आनी इतले उच्च स्तराचे भक्त जाता की दिसाक ते 2 लाख नांवां नामस्मरण करताले. खास करून मदाय 2 लाख नामस्मरण म्हणजे माळा म्हणजे 128 माळा जाता. तर आमकां 16 माळा करता म्हणा सर आमचो जे करता तें खबर आसतलें सकाळी 5 ते 7 येता आनी मागीर उरली जाल्यार मागीर करपा आमचो घाम सुट्टा 16 माळा करता म्हणा सर आनी ते सद्दां 128 माळा करताले इतली. तर इतले उच्च स्तराचे भक्त जाता. तर हेचो उद्देश कितें आसलो एका भक्ताची म्हणजे नित्यानंद प्रभू एक भक्ताच्या स्वरुपान नित्यानंद प्रभू स्वता देव आसा म्हणजे तेची इच्छा आसली म्हणून ते भक्त जाले. तशेंच हांगासर जेन्ना महाराष्ट्रीयन ब्राह्मण तेची इच्छा आसली की सगळे भक्त जावचे तर मागीर कितें जालें ते पळोवन सगळे अजाप जाले. कितें जालें चैतन्य महाप्रभू नाम संकीर्तन करपाक लागले आनी ते म्हणपाक लागले तुमी जे नाचता एक संन्यासी पिसोफो हे खंयच्या शास्त्रान आहा. तेन्ना चैतन्य महाप्रभू सांगता की हे कली संतन उपनिषदांत आसा म्हणटा हरेर नाम एव केवलम कलव नास्तेव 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 गतीर अन्यथा. हरीचे नाव घे हरीचे नाव घे हरीचे नाव घे 3 फावटी सांगलेले आसा. जर आमी वस्तू खारकी प्राधान्य आसा जाल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणटा आमी सारकी खास आसा तेन्ना आमी परत सांगता हे कर रे बाबा हे कर. तर हरेर नाम एव केवलम फक्त हरीचें नाव घे म्हणटा तो.
आणि खंयचे कलियुगान म्हणटा कलव नास्तेव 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 गतीर अन्यथा. कलियुगान हरीचे नाव सोडून दुसरे नाव म्हणटा मंत्र, ते खातीर जे हरे कृष्ण महामंत्र हे कलियुगाक उच्च स्तर उपाय आसा. बाकीचे उपाय आसा म्हटल्यार तुमकां एकाच जन्मान जर भगवत धाम वचपाक जाय जाल्यार हरे कृष्ण महामंत्र आसा. नाल्यार बाकीचे तपस्या करता दान करता ताका जन्माची जन्मा लागतली आमकां ती सुकृती प्राप्त जावपाक, ती शुद्धीकरण प्राप्त जावपाक आनी ती चेतना आमची निर्माण जावपाक, जी चेतना आमकां जी गरज आसा भगवत धामा वचपा खातीर. पूण हरिनाम जो कोण घेता तेची चेतना सहज निर्माण जाता. तर जेन्ना चैतन्य महाप्रभून सांगलें की हे दिल्लेलें आसा आनी तेणी सांगलें की आपूण मूर्ख म्हणून आपल्या गुरून सांगलें तूं मूर्ख आसा, तूं ही वेदाचे आनी तूं हे सूत्र आसा ब्रह्मसूत्र बीन ते वाचून तुका कांय कळपाचें ना, तूं देवाचें नाम स्मरण कर म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू दाखोवंक सोदतालो, चैतन्य महाप्रभू आपूण स्वताक मूर्ख म्हणटा म्हटल्यार तो आपूण मूर्ख म्हणून दाखोवंक सोदिनासलो, तो तुमी मूर्ख म्हणून सांगतालो की तुमी मूर्ख आसा ते सगळे ब्रह्मसूत्र वाचता, तुमी तर्क हेचेर चर्चा करता. तुमकां जर खरीच हे करपाक जाय, खरी बुद्धिमंता कशी आसा देवाचें नाम स्मरण कर म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू तेंचो उद्धार करता आनी मागीर असले कीर्तन करता, अशें कीर्तन जाता म्हणटकीर संन्यासी असे नाचता, तेंचो दाणो एके कडेन, तेंची धोती एके कडेन, तेंची उत्तरी एके कडेन, इतले व्हडले आनी सगळे गांवांतले लोक, आख्खे वाराणसीचे लोक पयत उरता. तांकां विश्वास बसना की हे सगळे मायावादी संन्यासी कीर्तनान नाचता म्हणून. तर ही चैतन्य महाप्रभूची कृपा. एकटे न्हू हजारांनी मायावादी संन्यासी तेंचे हेड क्वॉर्टरान म्हणजे तेंचे प्रामुख्य जाग्यार वचून तांकां सगळ्यांक कन्वर्ट केलें, म्हणजे तांकां सगळ्यांक भक्त केलें. तर ही चैतन्य महाप्रभूची कृपा आसा. पूण आमी याद धरपाक जाय ही कृपा दिल्याचें कारण कितें आशिल्लें, ते दोन भक्तांची इच्छा आसली. आनी खास करून इवन तपन मिश्रा गेल्लो तो मनासून प्रार्थना करी की केन्ना चैतन्य महाप्रभू येतलो. तेणी सांगलेलें हे चैतन्य महाप्रभू बांगलादेशान सांगलें आपूण येतलो, बेगीन येतलो. म्हटल्यार खूब टायम जालो, चैतन्य महाप्रभू रोखडे येवंक ना. कित्याक चैतन्य महाप्रभू येवन मागीर संन्यास घेता, मागीर दक्षिण भारता वयता, दक्षिण भारता येता वयता थंय 4 वर्सां वयता, मागीर आनीक 2 वर्सां 6 वर्सां, मागीर ते वृंदावन येता. म्हणजे खूब वेळ जाल्लो आसा, कितलींच वर्सां गेल्लेली. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभून जे आपूण वचन दिल्लेलें आपूण येतलो म्हणून ते विसरोंक नासलें. चैतन्य महाप्रभू वयता थंयसर. तर हांव एक निमाणें देवाची जे वचन आसता देव केन्ना विसराना. त्या खातीर भगवद्गीतेन सगळे कृष्णा सांगता की हे अर्जून तूं वचन घे म्हणटा, कोणत्या प्रतिजानी नमम भक्त प्रणश्यती. आपले भक्त आसा ताचो केन्ना नाश जायना म्हणटा, तूं वचन घे म्हणटा. कित्याक देव केन्ना केन्ना आपलें वचन तोडटा, म्हटल्यार भक्ताचें वचन केन्ना तोडिना. तरी आपले सरी जे वचन दिल्लेलें आसा, कोणाक आपूण येतलो प्रकट जातलो, ते देव सदांच तेचें पालन करता. आमी शास्त्र जेन्ना वाचता की कळटा केन्ना केन्ना देवान वचन दिलां कोणाक, तेन्ना ते देवान तेचें पालन केलां. स्वता कृष्ण अवतार जे आयला, तर ही कृष्ण अवतार जो देवकी आनी वसुदेव आसले, ती फाटले पयलींचे तिसरो म्हणजे पयलींचे 3 जन्म पयलीं ती व्हडली म्हणजे जी घोव बायलां आशिल्ली, आनी तेंची इच्छा आसली की भगवंत विष्णू आपलो चेडो रुपान येवची म्हणून. आनी भगवंत ताका आशिर्वाद दिता की 3 अवतारांनी आपूण तुजो चेडो जावन येतलो म्हणून. आनी ते आमी पळयता पृश्नी गर्भ आनी तेचो चेडो जावन येता पृश्नी. तेच्या फुडें आदिती जाल्ली आसता, आदितीच्या रुपान तेचो वामन अवतार, वामन म्हणून तेचो चेडो जावन येता. आनी आतां ती देवकी आसता, देवकीच्या रुपान तेचो कृष्ण म्हणून तेचो चेडो जावन येता. तर 3 जन्मान तेचो चेडो जावन येता म्हणून ते वचन दिल्लें आसा, ते केन्ना विसरना. तशें देवान एक लास्ट निमाणो सांगता. नारद मुनीक सगळें वचन दिल्लें की नारद मुनीन वचन दिल्लें की जी अर्जुनाची झाडां आसा ती यमल अर्जुना ट्रीज म्हणटा आमी ताका, कृष्णाच्या नंद महाराजाच्या ज्या आंगणान आशिल्ली, आनी कृष्णा जेन्ना ताका बांदलेलो उखळा, ते उखळ ओडून व्हरता आनी ती 2 झाडां पडटा. त्या झाडांक नारद मुनीन वचन दिल्लें की कृष्णा येतलो म्हणून तुमचो उद्धार करतलो. तर भक्तांचे वचन कृष्णाक याद आसले. त्या खातीर आमी सर केन्ना केन्ना कितें वचन दिता आनी कितें सांगता आमी विसरता, म्हटल्यार कृष्णा ते विसरना. कृष्णा ते याद धरता आनी पळयता की ते वचन आसा ते पुरे जातले म्हणून. आतां निमाणो सांगता की एक सारको बरो प्रसंग सांगता की आमी गोंयांत तर सगळे चडशे जे भक्त आसा ते श्री राधा गोपीनाथ गिरिगांव चौपाटी ह्या देवळाचे सकयल येता. तर सगळी आमची गोंयांची जी केंद्र आसा ती गिरिगांव चौपाटी ह्या देवळाचे सकयल येता. म्हटल्यार कोणाक खूब जाणांक खबर आसचें ना की गिरिगांव चौपाटी देवूळ तयार कशें जालें काय म्हणून. तर जालें कितें, शिला प्रभुपाद त्याच्या जस्ट समोरूच एक हे आसा भारतीय विद्या भवन म्हणून एक हॉल आसा थंयसर गिरिगांव चौपाटी, थंयसर बाबुलनाथाच्या फुडल्यान ते भारतीय विद्या भवन म्हणून आसा. तर शिला प्रभुपादाचो शिष्य आसा श्यामसुंदर प्रभू. तर तेणी सांगलें की शिला प्रभुपाद खूब वर्सां पयलीं हांगासर येयल्लो भारतीय विद्या भवनान तेणी प्रवचन घेतलेलें.
आनी शिला प्रभुपाद भारतीय विद्या भवनान प्रवचन दिवन भायर येयलो आनी प्रभुपादा कडेन हें आसतालें वॉकिंग स्टीक आसताली, बडी आसताली चलपा खातीर यूज करता ती. तेणी अशी फुडल्यान दाखयली म्हणटाली आनी हांगासर एक देवूळ जातलें म्हणलें. आनी तेन्ना भक्त चिंतपाक लागले हांगासर कितें काय म्हणून, हांगा देवूळ कशें जातलें, हांगा कांयच ना फुडल्यान. म्हटल्यार श्यामसुंदरपू खूब वर्सांनी जेन्ना गिरिगांव चौपाटी देवळान येयलो तेणी ताका याद येयलें की प्रभुपाद थंय भक्ती हांगा भारतीय विद्या भवनान येयल्लेले आनी तेची इच्छा आसली की हांगा देवूळ अशें म्हणून त्याच जाग्याचें देवूळ जाल्लेलें आसा. तर हांव सांगूंक सोदतां की प्रभुपाद ते सांगले आनी प्रभुपाद धरती म्हणजे हांगा गेले, परत भगवत धाम गेले. प्रभुपाद नासले. प्रभुपादाचें वचन वाणी आसली ती कृष्णाक याद आशिल्ली. तर कृष्णान ते पयले की प्रभुपादान जें वचन दिलां की हांगा देवूळ अशें, ते देवूळ जालें. आनी आतां पयशी गिरिगांव चौपाटी आख्ख्या विश्वांचे अशें म्हणटा की प्रामुख्य देवळा भितर, टॉपमोस्ट टेम्पल आमी म्हणटा ते प्रामुख्य देवळा भितर तेका नोंद आसा. सगळे तेचे भक्त जे आसा आख्ख्या जगभरात प्रचार करता. तर सांगपा उद्देश जेन्ना एक भक्ताची इच्छा आसता तर आमी सद्या आमच्या मनानसून आमी इच्छा धरपाक जाय एका भक्त करपाचें म्हणून. जेन्ना आमी मनानसून कोणाक भक्त करपाक इच्छा थेयता, कृष्णा ते पळोवन घेतलो की तो भक्त जातलो. ह्या जन्मान जायना जाल्यार फुडल्या जन्मान तरी जातलो, कित्याक आमची कोणाची तरी ती एका प्रार्थना आसा म्हणून. आनी आमी सद्या भक्त जावपाचें कारण कितें आसा, कोणी तरी प्रार्थना केली आसतली. अशें ना की आमी भक्तीन अशें येयल्या म्हणून. कोणी तरी प्रार्थना केल्या कृष्णा कडेन की हो भक्त जावचो म्हणून, जाल्यार ती भक्त जावची म्हणून, ते भक्त जावचे जाल्यार तो भक्त जावचो. त्या खातीर आमी भक्ती मार्गान आसा. तर वैष्णवाची जी कृपा आसा, वैष्णवाचो आशिर्वाद आसा तो आमी सदांच याद धरपाक जाय, केन्ना विसरूंक फावना. कित्याक ते खूब तरेचे गुरू आसता. ऑलरेडी 33 जालो, फर्स्ट टायम हांव टायम पळोवपाक विसरलो. तर तितून जे पादप्रदर्शक गुरू आसता जो आमकां भक्ती मार्गान हाडटा तो सारको प्रामुख्य आसता. कित्याक आमकां तो भक्तीचो संपर्क करून दिता. त्याच्या शिवाय आमकां शिक्षा गुरू आसता जे आमकां सततम शिक्षा दीत रावता. आनी दिक्षा गुरू आसता जे आमकां दिक्षा दितले आनी गुरू शिश्य परंपरा ताका आमकां कनेक्शन जोडटले. तर तांकां आमकां सदांच धन्यवादी आसपाक जाय. कित्याक अशे जे गुरू आसता ते सदांच प्रार्थना करता की लोकांची भक्ती वाडची, लोकांचो उद्धार जावचो आनी कृष्णाची कृपा तांच्या जिवनान येवची म्हणून. तर हांगासर हांव रावता.